ओपिनियन पोलाचे जैत हो अस्मिताय दीस आनी आयज हो 59वो अस्मिताय दीस आमी मनयतात. फुडल्या वर्सा 60 वर्सां पूर्ण जातली ओपिनियन पोलांतल्या जैताक. आमीच नियाळ करून पळोवपाची गरज आसा की ज्या हावेसान तेन्ना आमी झुजले गोंय वेगळें दवरपाक, गोंयची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी सांबाळपाक, ते हावेस आमी साध्य करूंक पावल्यात. आमीच आमकां हो प्रस्न विचारपाची गरज आसा ती आज उप्रासले. हावेस कितें आशिल्लो? हावेस आशिल्लो सादो. आमी एक ल्हानसो प्रदेश बाकीच्या राज्यांच्या मानान, पूण आमच्या प्रदेशांत कांय बऱ्यो गजाली आसात. चड गरिबी ना, चड अज्ञान ना, सादारण शिक्षणाचो प्रसार आसा आनी थंडसाण आसा, हार्मनी आसा. हिंदू आसात, क्रिस्तांव आसात, थोडे मुसलमान आसात, सगळे बरेपणान वागतात. हेंच चित्र फुडें व्हरून हे गोंयची उदरगत जावची सगळे क्षेत्रांनी. जे गुण सैमान गोंयकाराच्या आंगांत घाल्ले आसात त्या गुणांचो विकास जावचो. गोंयकाराचे कर्तृत्वाचो गाज सगळ्याक पावचो, देशा भायरूय पावचो. आनी गोंय म्हणटा ती एक मॉडेल प्रदेश जावचो देशांत, कित्याक तेन्ना घटक राज्याची कल्पना येवंक नाशिल्ली. जायशें दिसतालें पूण मागपाक कठीण दिसतालें. कित्याक इमेजिएट उद्देश दोळे मुखार आशिल्लो तो ओपिनियन पोल जिखपाचो, मर्जर टाळपाचो. आनी तें मर्जर टाळून कितें करपाचें तर संघ प्रदेशांत जे कितें अधिकार आसात त्या अधिकारांचो उपेग करून गोंयची सर्वांगी उदरगत करून एक मॉडल स्टेट म्हणया किंवा मॉडल युनियन टेरिटरी, मॉडल प्रदेश म्हणटा हांव त्या खातीर करचो, हो आशिल्लो हेतू. आतां मॉडल स्टेट म्हणजे कशें? मॉडल स्टेट म्हणजे जंय बेकारी जवळ जवळ ना, जंय असाक्षरताय जवळ जवळ ना, कित्याक सामकी ती 100% ना करपाक वेळ लागता. जंय शिक्षणाचो प्रसार भरपूर जाला, जंय प्रत्येक तरणाटो आपल्या पांयार उबो आसा, जंय बायल दादल्या इतलीच दादल्या फाटल्यान वचना, दादल्या बरोबर वता, आनीक जंय क्रायम ना, जंय व्यसनां नात, आसली जाल्यार ती सामकी किरकोळ. अशे तरेचो एक मॉडल प्रदेश आमी तयार करचो, कित्याक हो ल्हानसो प्रदेश जाल्ल्यान तें शक्य आशिल्लें. हो हावेस आशिल्लो. मागीर तो हावेस क्रिस्टलायज जालो तो चड स्पश्ट जालो केन्ना 85 राजभास आंदोलन सुरू जालें. त्या आंदोलनांतल्यान कोंकणी ही गोंयची राजभास जाली आनी कोंकणी ही गोंयची राजभास जाल्ल्यान गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. फटाफट मेळ्ळो तो, ताजे खातीर वेगळें कांय करचें पडलें ना. कित्याक स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्टा प्रमाणे, म्हणजे भाशावार राज्य रचणूक जी केल्ली आसा आमच्या देशांत, त्या प्रमाणे जर आमची कल्चरल आयडेंटिटी कोंकणी, ओपिनियन पोलांत आमी फक्त आमची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आसा इतलेंच सांगिल्लें, कसली ती सांगूंक नाशिल्ली. ती आमी कोंकणी राजभाशे वरवीं सांगली की आमची आयडेंटिटी कोंकणी. आनी कोंकणी जाल्ल्यान आमकां राज्य फावतालें अंडर स्टेट्स ऑर्गनायझेशन एक्ट, आनी ते राज्य आमकां रोखडेंच 3 म्हयन्यां भितर मेळ्ळें 1987. म्हणटच ते राज्य मेळटकच संविधान जे राज्यांक अधिकार दिता ते सगळे अधिकार आमकां मेळ्ळे, जे संघ प्रदेशाच्या वेळार नाशिल्ले. संघ प्रदेशांत खुबसो अधिकार एडमिनिस्ट्रेटर किंवा लेफ्टनंट गव्हर्नरा कडेन आशिल्लो, पूण हांगा मंत्रिमंडळाक पुराय अधिकार मेळ्ळे. म्हणटकच आतां हे अधिकार वापरून
चड बेगीन चड बरे तरेन गोंयची ही उदरगत करूं येता असो हावेस आमी बाळगिलो आनी म्हाका दिसता तो हावेस बाळगांत कसलीच चूक नाशिल्ली आनी खंयच्याय सर्वसामान्य मनशान जर तशें सपन पळयल्लें जाल्यार ताका दोश दिवं नजो. पूण खोतीची गजाल म्हळ्यार उरफाटेंच घडलां आनी उरफाटें घडलां ताजें कारण हें कशें की जे कोण सत्तेर पावले तांचे मदल्या कोणेंच असलें झूज केलें ना. तांचे मदलो कोणूच गोंय मर्जर आडावपाक वा गोंयचें घटक राज्य करपाक वावुरलो ना आनी ताका लागून ताजें म्हत्व तांकां कळना. हें एक कारण. दुसरें कारण आसा तें मॉरॅलिटीचें, चारित्र्याचें. तेंय देंवलां. राजकारण हो धंदो जाला. सुरवातीक भाऊसाहेब बांदोडकराच्या काळांत ती लोकसेवा आशिल्ली आनी ती लोकसेवा आसूंकूच जाय. पूण आज राजकारण हो धंदो जाला, जोडपाचो विशय जाला आनी ताका लागून म्हत्वाच्यो ज्यो गजाली आसात गोंयच्या संबंदान, म्हत्वाचे जे प्रश्न आसात ते सुटावे जायनात आनी म्हत्वाचें जें काम करपाचें तें काम जायना. सादी गजाल, शेंकड्यांनी गोंयचे तरणाटे आज देशाच्या वेगळ्या वेगळ्या शारांनी वतात पोट भरपाक. हें येवजिल्लें आमी एका काळार पोर्तुगेजांच्या काळार जेन्ना संदी नाशिल्ल्यो तेन्ना लोक आफ्रिकेक गेल्ले कारण ब्रिटीश थंय रेल्वे बांदताले, कारण हांगा संदी नाशिल्ल्यो म्हणून. आज आमी लोकशाय भोगतात, स्वातंत्र्य भोगतात, संविधानान दिल्ले सगळे अधिकार भोगतात आनी तरी आसतना शेंकड्यांनी आमचे भुरगे बेंगलोर, मुंबय, पुणे, हैदराबाद, चेन्नय ह्या शारांनी पोट भरूंक वतात. ही गजाल आमकां सोबता. पूण हाजेर विचार जायना. वायट दिसता तें केन्ना केन्नाय आपूण प्रयत्न करता आनी ताका फळ येना तेन्ना त्या मनशाक दोश दिवं नजो. पूण जे लोक प्रयत्नच करनात, जांची ती जबाबदारी, जांचें तें कर्तव्य, ते ह्या संबंदान कांय विचार करनात, ह्या संबंदान कांय प्रयत्न करनात, ह्या संबंदान कांय काम करनात, तेन्ना दुख्ख भोगता. म्हणजे थंय तो आमचो हावेस फळादीक जावंक ना. दुसरे रितीन जमनी विकतात. तें मोठ्या प्रमाणार जालां. म्हणजे जसो भांगराचो प्रेस वाडला, रुप्याचो प्रेस वाडला, त्याच प्रमाणे गोंयांतल्या जमनीचोय प्रेस वाडला. आनी कोण कोण त्यो जमनी घेवंक येता म्हणून सांगपाक जायना. म्हणजे एका वटेन आमी आमचें धनीपण विकतात. म्हणजे एक दीस असो येवं येता की धनी सगळे दिल्लीचे, मुंबयचे आनी आमी ह्या गोंयांत सगळे मुणकार. अशी परिस्थिती येवंक जायना आशिल्ली पूण ती आयल्या. ताका लागून कितलेशेच प्रश्न आज ह्या गोंय राज्या मुखार आसात, जातूंत बेकारी आसा. कितलेशेच तरणाटे बेकार आसात कारण उद्योग येना गोंयांत. गोंयची परिस्थिती पळयल्यार उद्योग येना. वास्कोचो आमदार काल सरकारा कडेन मागता की आमकां दिसाक 3 वरां तरी उदक दी म्हणून. ही परिस्थिती आमची. सरकार सांगता फक्त 4 वरांचीच गॅरंटी आमी दिवंक शकतात म्हणून. कितेंय दुर्दशा आमची. ज्या सुवातेर 24 वरां मनशाक पियेवपाचें उदक मेळूंक जाय, थंय जर सरकार 20 वरां तें दिवंक शकना, फक्त 4 वरां दिता म्हणटा, जाल्यार ही उदरगत, हाका उदरगत म्हणपाची? ही उदरगत न्हय. आमी खूब फाटीं पडल्यात. आमी फुडें पावलेच ना. पुर्तुगेजांनी उद्योगीकरण केलें ना. ताका लागून नोकऱ्यांच्यो संदी हांगा नाशिल्ल्यो म्हणून लोक गोंय सोडून भायर वताले. भारतांतल्या वेगळ्या वेगळ्या शारांनी वताले आनी परदेशांतय वताले. तीच परिस्थिती आयच्या घटक राज्य गोंयांत आसा. केदी लज ही सरकाराक. स्वातंत्र्य मेळून, लोकशाय मेळून, संविधानांतले सगळे अधिकार मेळून राज्याचे, तरी आसतना हीच परिस्थिती की गोंयकारांनी
पोटा खातीर गोंय सोडून हेर शारांनी वचप, परदेशांत वचप जाल्यार केलें कितें गोंयच्या सरकारान? क्रायम वाडटा. गँग वॉर म्हणटा तें आमी गोंयांत केन्ना आयकलें ना. पेपरांत वाचताले उत्तरेक जातात म्हणून. ती जावंक लागली. कॅसिनो आयले, व्यसनां वाडली, ड्रग्स मोठ्या प्रमाणाचेर वाडली. कारण पुलिसांनी कितें स्टँड घेतलो की ना हांगा तशें मोठें कांय ना, थोडेशे लोक कोणूय घेतात, कित्याक तांचो वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्लो भितर. खरी गजाल अशी की गोंय हें ड्रग्साचें मोठें केंद्र जालां व्यापाराचें. हांगाय कंज्यूम जातात आनी भायरूय वतात, हांगा तयारूय जातात. आनी कितें उरलां? मसाज पार्लर्स, नायट क्लब्स, उजो लागलो म्हणून बोवाळ जालो. नाजाल्यार आज जर 7-8 नायट क्लब आसात, फाल्यां ते 16-17 जातले आशिल्ले. इल्लोय दुबाव ना. कॅसिनो कशे वाडले. एका कॅसिनोक एंट्री दिली आनी मागीर 12 वयर पावली आंकडो. म्हणटकच जीं सपनां स्वातंत्र्य सैनिकांनी पळयल्लीं, आमचे परस आदली पिळगी ती, आनी मागीर जे हावेस आमी बाळगिले ओपिनियन पोला पासत काम करतना वो राजभास आंदोलनात काम करतना, ते फळादीक जावंक ना हें अपेस पळयतना मनाक खूब त्रास जातात, दुख्ख भोगता की आमी जिखत आयले, आमी प्रयत्न करून गोंयचें स्वातंत्र्य मेळयलें, आमी प्रयत्न करून संघ प्रदेश मेळयलो, आमी प्रयत्न करून राजभास कोंकणी केली, आमी प्रयत्न करून गोंयचें घटक राज्य मेळयलें, हांगा आमी जिखत आयले. आनी आतां घटक राज्य जातकच जे लोक सत्ता चलयतात ते गोंयांक हारयतात. आमची हार जाता, हाजें मोठें दुख्ख जाता. आनी जेन्ना जेन्ना अस्मिताय दीस येता, वो गोंयचे सुटकेचो दीस मनोवपाचो वेळ येता, तेन्ना तेन्ना खोस जावचे सुवातेर हें दुख्ख मनांत वाडटा. अशें घडोवंक फावनाशिल्लें, पूण तें घडटा, ही गजाल खरी. The voice for Goy.